ज्या स्वरपाक गोंयान भुजंग म्हणून वळखतात आनी इंग्लिशीन जाका किंग कोब्रा म्हणटा, ह्या स्वरपाचो अधिवास जो आसा तो सध्या संकटग्रस्त जाल्लो आसा आनी तेच्या फाटलें मुख्य कारण म्हणजे आमच्यो काजू बागायती. आतां काजू बागायतीन जे मुट्टे आसता ते मुट्टे त्यांचो रस जो आसा तो सोरो काडपा खातीर म्हणजे हुर्राक आनी फेणी तयार करपा खातीर लोक वापरता आनी मुट्टे जे आसा ते मुट्टे रोस पिळून जाल्या उपरांत भायर उडयले वयता आनी हे मुट्टे जे आसा ते खावपा खातीर मोठ्या प्रमाणात उंदीर येता आनी उंदीर आसा तांकां खावपाक जो दिवड सोरोप जो आसा जाका आमी रेड स्नेक म्हणटा तो येता आनी रेड स्नेक जो आसा हो सगळ्यान आवडटे खाद्य जावन आसा किंग कोब्राचें. किंग कोब्रा हो सोरोप जो आसा हो विशेषता दिवडाक गिळटा आनी तेचेर जगता. आतां ह्या दिवडाच्या शोधा खातीर ते काजूच्यो बागायती आसा त्या काजूच्या बागायतीन येवपाक लागलेले आसा आनी गेल्या 12 वर्सान आमच्या 70 प्रदीप गवंडोळकर हांच्यांनी 89 किंग कोब्रा जे आसा हे धरून तांकां नैसर्गीक अधिवासान सोडलेले आसा. आनी बाकीचे जे वेगवेगळे आसा, विशाल नायक आसा किंवा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे आसा, अमृत सिंग आसा, ह्या सगळ्या लोकांनी मेळून जवळ जवळ 300च्या वयर सोरोप जे आसा किंग कोब्रा ह्या वाठारांत धरलेले आसा. म्हणजे 12 वर्साच्या कालखंडान हे इतले मोठ्या प्रमाणात सोरोप जे आसा तांकां धरून परते नैसर्गीक अधिवासान सोडप तेचे वयल्यान कळटा की ह्या सोरपांचो नैसर्गीक अधिवास जो आसा, नॅचरल हॅबिटॅट जो आसा तो सुरक्षीत ना. म्हणजे आयज आमच्या काजूच्या बागायतीक लागून सैमातले एक शिखर स्थानार आसपी जो सोरोप जो आसा लार्जस्ट वेनोमिनस स्नेक किंग कोब्रा त्याचो नॅचरल हॅबिटॅट जो आसा तो खंय तरी उद्ध्वस्त जावपाच्या वाटेर आसा आनी ताका लागून त्याचो फटको जो आसा हो आमच्या ह्या सोरपाक बसलेलो आसा. हो सोरोप जो आसा हो जर चावलो जाल्यार केवळ 20 ते 30 मिनटां भितर मनीस मरपाक शकता, इतको तो जहाल सोरोप आसा.